tot iam. Zauna să călăcă rangol nezar, tumcea mucar, guntun vințar, călăta cu-n pârânti bicurcă tumci vard. नमस्कार इश्टानो आयच्या माणका मध्ये गारवडेक तुमकां समजताक माय मोगाचो आनी उर्बेरीत योकार आमच्या मध्ये आयज एक विनोदी कलाकार आसा. फाटली साबार वर्सां पालकाचेर ते न्हेसत आयलां आनी आयज खिरीतपणे नामनेच्या पंगडांतल्यान ते आपली भुमिका लोकां मुखार हाडटा. ताचे लागीं उलोवया, भासभास करुया आनी ताचे अनुभव आमी आयकून घेवया. आयच्या दिसाचे आमचे मानेस हे कार्यावळींतले आमचे सोयरे डॉरिटी कामरा आयच्या कार्यावळींत माये मोगाचो येवकार. तुका येवकार डॉरिटी बाय, जायतीं वर्सां जालीं ह्या पालकाचेर तूं न्हेसता आनीक ह्या कार्यावळींत म्हाका दिसता हांवें 2-3 फावटी तुका आपोवपाचो प्रयत्न केलो पूण भेट जावंक ना. तरी आसतना ह्या पालकाचेर तूं कशें पावलें? एक्चुली हांव पालकाचेर पावपा कारण मुगे घोवा लागून सुरवाती मुगे गो तियात्रीस पयलो तो म्हज्यान पयलो तो ती म्हणजे मोगो आसतणो बॉयफ्रेंड आसतणो तो पयलो तियात्रीस तो सिंगर आनी प्लस एक्टरूय बीन. म्हज्यान तेक शॉक चड तियात्रान आसपाचें कांतर म्हणपा ते केले उन कंपोज आनी तेजे बारा बेश्टे म्युजिकल शो हांव वयताले फाटल्या बसून आनी विलियम द गुडतरगी म्युजिकल शो मुगे गोवा म्हणजे तेका ऑफर आसलोली आनी हांव तेजे बाराबो बेश्टे गेल्ले म्युजिकल शो चोवपाक आनी तेजे उपरांत एक तियात्र जालो विलियम द गुडतरगी हांव नांव नको तेन्ना मुगे घो तितून कांतर म्हणपा आसलो आनी तितून एक चोड एक्टींग कोत्तालें विलियम द कुडतरी हितून बरो रोल आसलो तेका पूण ते चेडवागे रोल ते भाशे जायनासलो तेन्ना विलियमा चेडवा सांगलें कितें म्हणजे म्हाका ते चेड जे कोत्ता तें म्हाका लायक जालें ना, बरें जालें ना, रोल बरो आसा पूण तें बरें दिना ते भाशेन. तेन्ना म्हाका तियात्र आयडियान ना मुगे भाशेन अदमासान म्हणलें. मागीर तें म्हाका लागलें एक दीस ते चेड येवपा ना, तूं मातशें करपाक शकता तियात्रा तो रोल? ओके म्हणलें आनी तो रोल हांवें केलो. तेंक ते लायक जालें आनी तेजे उपरांत मुगे ती तियात्रा सुरवात स्टार्ट तेन्ना साकून. पूण तितून हांवें डिसेंट रोल केलो कॉमेडीन न्हू, तेन्ना डिसेंट रोल तेंक तो लायक जालो. आनी मागीर हांव म्हणटा तेजे उपरांत हांव आग्नेल देबोरी 2007 पालकाची सारकें पालका प्रोफेशनल हितून तितून चोडलें हांव कला एकाडेमी हितून आनी तेन्नाय बीन गोवा घेवं देशी म्हाका तो सिंगर म्हूण म्हाका म्हाका उगडास आसा विलियम दे कुर्तुरींचो तियात्र ताची रिहर्सल ताच्या घरा लागीं चलताली. होय सारकें, कारण हांवूय त्या तियात्रान आसलो. होय आनी तुजो घरकार मेलवीन, मेलवीन सारकें तोय आसलो. हे गजालीक म्हाका दिसता एक 10-12 वर्सां जालीं आसतलीं. होय कित्याक म्हगे काजरा 9 वर्सां जालीं तेज्या पयलीं तेन्ना तियात्रा फिल्डान भितर सरलो म्हण 10 वर्सां जालीं ऑलरेडी, 10 वर्सां जावपाकूच जाय. म्हाका दिसता बायलांची दादागिरी घो रत्नागिरी अशें कितें तरी. नो म्हाका दोन बायलो कपेला कडेन दोन बायलो या तो बॉम्बे टूर तेगे तो फस्ट टायम लायफा म्हगेले ते शो हांव कॉमेडियन आनी ताच्या पयलीं हांव तेगे डिसेंट रोल कोत्तालें विलियम द कुडतरी तेन्ना प्रोफेशनल लायनी ना. डिसेंट रोल करून मिनी मारियो वसोन तेन्ना प्रोफेशनला म्हणजे कॉमेडियन जावपा पावलें मिनी मारियो कारणा लागून हेळा पाड तें नासून. बॉम्बेचो टूर म्हाकाय उगडास आसा, तर तुका ताचो कितें तरी उगडास आसतलो? उगडास आसा म्हाका कॉमेडी बरो येताली हॉडतेस बाबा बरें आनी कांता हांव दोनी लायनी जाणा ते हितून फस्ट टायम म्हगे लायफाक कांत तो कॉमेडीन म्हणजे इतलो चोरी सा हांव विकता गांवान इतलें हांव लायनी जाण मागीर उगडास येना म्हाका. आनी मागीर ते म्हाका कांतार दिल्लें हॉडतेस बाबान एक्चुली दुयेंत दिल्लें म्हाका मगे घोवा म्हणपाक कुळमिया मातशें न्हेसून पूण तो म्हाजें जावूं ना म्हणून हांवें सगळो करून म्हणलो तो पूण तो हीट वयतालो रिपीट वयतालो बॉम्बे गांवान तितून कुळमिया मातशें जाल्यार म्हज्यान तें म्हूण दाखोवपा जाता एक बरेशी करूं म्हणटा. ओके उतरां आयकात तुमी निजा गोंयकार आमी सांगता तुमकां सोबी माजार खोशीचे दीस काडले वजारांनी जोडले तकली आमची करून उजार शेतां वावरां करून भात कुंडयान भरून जोडले वजाराचे वजार भाजी पिया रोयताली विकूं बाजरां वताली वरां दामी जेवताली मेजार आतां ही कोणाची चूक काळजांत आमच्या भोगल्या दूख आदले भाशेन कोण शेत रोयना
शेतां आसलेली रे साबार बिल्डिंगां बांदून ती काबार सरकार आमची खबर घेयना. शेत रोवपा आसली म्हाका कुशी चिंतून चिंतून तोकली पिशी हूंय रोयतलें जमीन कांय ना. जमीन केल्या कातरून दोंगर पूण ते जमनीक वचनाय नांगर असले जमनीचेर कांय जायना. कांतराक जायतो जायते कितें आसा? हय, जायत मसालो आसा तितून म्हणजे मुंद्र्या वाटेन या आमगे गोंयकारां वाटेन आनी आमगे परंपरा म्हणजे परंपरा आनी वातावरणा वाटेन कितें चेंजीस जालां तितून जायते आसा कांतरा वाटेन. डॉरिटी तेन्ना तूं पालकाचेर नवेंच आसलें, पूण हें जें कांतार आयज जेन्ना तूं म्हणटा हें त्या काळार तुवें तें म्हटलां, पूण आयज तुका तांतलो अनुभव जें कितें आसा तें तुका समजता? हय, सारकें सारकें. मेन म्हळ्यार आयज हांव कन्फर्ट म्हणजे एक धीर घेवन कांतार म्हणटा तेन्ना मातशें हांव भिन म्हणटा कित्याक फस्ट टायम म्हणजे बरें पूण जावं पूण बरें जातालें मगे तें, पूण तेज्या परस आतां सारकें बरें म्हणटाशी हितून. आनी ते कांतारांतल्यान चोवपाक गेले जाल्यार ते कांतार थ्रू अशें कित्याक गोंयकार हें आसलें तें पत्ती जालो आसा सगलें, तें दोंगर नाय झाड नाय कांय नाय कांय ना, तें कांतारां लागू जाता कित्याक इलेक्शना पासून आतां आमी जायत वोटींग कोत्ताय, पूण आमी गोंयकारां कोण चिंतनाय तितून ते कांतारां हितून सगळें ते मसालो आसा तेश कोन, पूण ते कांतार आतां जॅनरेशनां लागता मुगेशवान आतांचे आनी त्या वेळारय लागताले पूण तितले नासले, पूण आतां सारकें चड जालां. पॉलिटिशियन म्हणजे आतां गोंयकार सारको आबार जावपा आयले ते भाशेन. आल्फ्रेड रोज म्हणटालो की मनीस चंद्रिमाक पावतलो आनी मागीर मनीस चंद्रिमान पावलो, अश्यो थोड्यो घडण्यो घडटात. जें कांतार त्या काळार जें काडलेलें तें आयज सारकें फीट सारकें जाता, एका फॅक्ट जाता हे गोंया आमगे आतां म्हूण सारकें फीट जाता सारकें. डॉरेटी मुंबयचो तुजो, तूं तियात्रांत नवेंच आयलें आनी मुंबय तुवें त्या विलियमाच्या ग्रुपांतल्यान तुवें न्हेसलें, तें वातावरण, ते लोक, ते आमचें संगीत, वितोरीन म्युजीक वाजयतालो, तोच जेवण रांदतालो, थोडे कितें तरी एक वेगळे अनुभव म्हणजे एक तियात्रिस्तांचें जिवीत हातूंतल्यान दिश्टी पडटालें. हय, दिश्टी पडटालें कित्याक म्हाका ते फस्ट टायम ते श्रीगांवा म्हणटा फस्ट टायम म्हाका खुशालकाय आनी म्हणजे केन्ना हांवें पाव चिंतू ना थंय पावतो म्हण अशें करून, म्हळ्यार म्हणजे गोंयांकून थंय बरें दिसतालें म्हणजे दुसरे भाशेन गांव येसो आनी तियात्राकूय बरें इन्जॉय. आतां त्या उपरांतचो तुवें परदेसांतूय टूर मारला हय, तो टूर आनी आतांचो टूर हातूंत कितें फरक आसा? जायत फरक आसा कित्याक म्हणजे तेन्ना म्हाका चड फरक कित्याक फस्ट टायम बॉम्बे शारांत पावलें ती चड म्हगे खुशालकाय आनी तेजे उपरांत म्हणटा आतां हांव रसंसा भितर सरोवन पयलीं हांव दुबय शारांत पावलें तेगे शोवान आनी मागीर आतां हांव जॉसलांगे शोवा वचोन येयलें दुबय टू क्वीट. पूण म्हाका फस्ट मुमेंट म्हणटा तें बॉम्बेचें टूर कित्याक फस्ट टायम हांव घरांत गोंयांतले भायर सावन थंय पयलीं पाड पावलें, पूण हेंय म्हाका तेंय चड खुशालकाय ते बायल गांवां केन्ना चिंतूंकू ना म्हणजे प्लेन आहा आनी हांव पावतो म्हणून सद्दां आमगे स्वप्न आसलेली म्हणजे प्लेन एक हातूं लायता अशें मगे चिंतप आसलोलें, पूण ध्यान मगे चिंतना पुरी गेली हांव दुबयच्या गांवांत कुईच्या गांवांत पोवन येयलें एटलीस्ट तरी आनी बॉम्बे म्हणटा पोत्तून हांव वयता, पूण म्हाका तो पयलीं विलियमागी बॉम्बे गेलो तें आतां हांव खंयच्यान तें बेस्ट म्हगेलें. आतां हांव कितले पाट सरागे शोवागे बॉम्बे वयता कितले पाट वयताय, पूण म्हाका तें म्हगे सारकें तें. पूण गल्फांतली भोंवडी जी गल्फांत तूं पावलें, गल्फांत तुवें तियात्र केलें, थंय लोक तियात्रिसांक कसो पळयता? लोक थंय तियात्रिसांक एकदम बरो पळयता म्हणजे बरो खंयचो वयता कित्याक लोकांक थंय मेळना आमगे गोंयकारांक म्हणजे हे भाशेन तियात्रां
थोड़े जाण म्हणजे गोंय जाता इतले शो ती बायलगां दुबय क्वीट जावपाक पावने चडशे लोक हांश येता सारको हांश येता कित्याक हांवें चोयलां दुबय वचून सरागे शो आसयला लोक सारको म्हणजे आमी हे भशेन हॉलांतली डिफरंट टायप हॉल ती आनी लागीं आसता लोक सारको उमेदीन आसता सारको कितें क्रावड आसता न्ही आनी दुसरें म्हणजे जॉसलांगे शो हांवें चड चोयला लोकांक म्हणजे उमेद बीन सारकी एक एक उतरां हाडलें विसरलें की उतरां हाडलें क्लॅप्स आनी म्हणजे बोवाळ लोकांक इतली क्रावड कांतारां फाटल्यान जे म्हणून एंट्री मात इतलें पड लोकांक बोवाळ कांतार जावं एंट्री जावं या कितें जावं पूण बोवाळ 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 इतली सारकी उमेद येता आनी पासून करपा अशें करून आनी शो आनी पासून जाल्या पुरो दिसता ते भशेन ते गांव कित्याक लोकांक ती मेळना जॉसलिनाच्या शोवाक तूं गेला तेन्ना तूं कांतारूय म्हणटालें ओय कांतार हेंच आतां एक कोरस म्हूण दाखयला वेरस कोरस फिल्मा शिवाय तें म्हणटालें तीं कुणवें भाजन आसून लोकांक रिस्पॉन्स बरो येतालो आनी लोक म्हाका सांग दिवपा येतालो बाय आमी कल्चरा सॉंग हें आमगेलें म्हणजे हें आमगे गोंयचें कल्चर आनी तूं म्हणटा ती पळय न्हेसोवन न्हेसोवपी म्हणजे म्हूण म्हणून आपणा उमेद म्हणपाक लागलें इवन आमगे एडवीन एडवीन हांव नको रायचो तो तो पासून म्हाका वेंग म्हणपाक लागलो म्हणजे बाय आपूण शॉक म्हणजे तूं म्हणटा कांता ती बाबा न्हेसोन म्हूण म्हाका लागला कित्याक म्हाका हें बॅन बाबान सांगलोलें हांवें बॅन बाबा सांगलो तो आसलो मी शोवा म्हाका म्हणून कांतार आहा एक्चुली आमी दुवें म्हणपाक लागली तेगे कांतार जावं ना म्हूण तो बाबा तुका आसलें म्हूण हांवें म्हळ्यार विलेमा म्हणटा तें आहा रे कुणवें म्हाजें न्हेसोन म्हूण म्हणपाक लागलो कित्याक लोक तेचो सोदताय आनी विलेम बॅन बाबान म्हाका न्हेसोन येता म्हाका पयलो म्हणपाक लागलो बाय टू गूड म्हणजे सारकें ते भशेन कल्चराचें तूं बाय म्हणपाक लागलें आनी भिनाका म्हूण आनी थिंक ते गांव हांवें बिनास बिंदास म्हणलें कांतार म्हणजे म्हाका बरें दिसलें एकदम हें कंपोजिशन कोणाचें हॉर्तेज बाबा गेलें हॉर्तेज बाब तेणें दिलो कंपोज करून तें म्हाका ते आज पासून हांव तेगे म्हणटा खंय म्युजिकल शो जावं या खंय सेंच्या वान्सान खंय तें हांव म्हणटा आनी हिटय तें कांतार रिपीट वसोंकूच जाय डॉरिटी फाटली साबार वर्सां तूं तियात्र न्हेसला ह्या तियात्राचो तियात्राच्या नांवांची तुका उगडास आसतलो आसा उगडास आसा म्हाका थोडे शोचे पयलीं हांव विलेमा भितर सोल तेन्ना पयलीं मगे डिसेंट उरलो तेगे तियात्र नासलो हांव पांच बायलांचो घरकार भुरग्यांक पोसता सरकार दुसरो दोन बायलो कपेला कडेन बायलांची दादागिरी गो रत्नागिरी आनी मागीर हांव हेका कॉम्पिटिशन आग्नेल दे बोरी फांतोड मागीर हांव ज्यो दोन कुर्सांक असो तेगेलो जो आसा तो हांव त्या तियात्रान मागीर आमी नी मारियो तितून आमी वो तुमी आनी सरोसंसा चडशे म्हणजे सरोसंसा तेका हांव तुजो दीस येतलो मोग आसूं दी उंदीर मोगान पडलो ऑल द बेस्ट म्हजो संस्कार तूं तारी बायेच्यो आजे देवाक आर्गां दिवया रुजार द बेनावली हेका आमंत्रण तेका आनी खंय आहाय म्हळ्यार सडक मिलाग चांदोर तेका फ्रेंडशीप डे मदर्स डे तेका आतां हे सगळे तियात्र तूं न्हेसलां पूण खंयच्या तियात्रान तुजी विनोदी भुमिका बरी जाल्या चड बरी म्हळ्यार म्हाका तुका खंयचो तियात्र आवडलो म्हाका तियात्र म्हणटो हितून उंदीर मोगान पडलो तितून म्हाका एक रोल आसलो म्हणजे पॉलिटिक्सा तियात्र तो आख्खोच आनिला मार म्हणजे लोक ऑडियन्स म्हणजे पब्लीक लोक मारतालो तेका तो मिनिस्टर जातालो आनी तो मागीर ऑडियन्सांतल्यान धांवतालो अशें करून तेज फाटाफाट आमी धांवताले तेका मारून बाण बाण घेवन अशें करून तो म्हाका तियात्र लायक जालो तेगेलो आनी मुगे कॉमेडी हितून म्हाका ऑल द बेस्ट आनी म्हाका थोडी कॉमेडी आसलोली बरी ती म्हाका लायक एक शुटिंगाची अशें करून नॅचरल टायप अशें करून ती म्हाका बरो दिसताले तितून कॉमेडी आनी आतां गोरांटी हितून एक म्हगे तो म्हणजे लोकांक रिस्पोन्स म्हाका तितून चड मेळ्ळें अशें गोरांटी हितून हांव कॅरेक्टर रोलाचेर अशें करतालें मागीर एक पांयाचेर चलतालें शूज घेन तशें करून मागीर केंसां वीक पडटालें म्हगेलें तें म्हाका सारकें लायक म्हगेलें आनी मेन म्हळ्यार आतां कालादगी शो केला लेंथाचो ती कॉमेडी म्हाका सारकी चड बरी दिसल्या तेगे हितून जाय तशें कित्याक म्हणजे आमकां जाय तशें करून म्हणजे तुका जाय तशें करपाक तेगे तियात्रान अशें करून म्हळ्यार तेणें व्हडलें आमकां हें आवटलायन दिल्ल्यो कालादून अमके कॉमेडीची अमकी आवटलायन तेजे भितर मसालो हांवें आनी जोयलान कॉमेडियन जोयलान दोगांयनी गायला हांव म्हणजे दोगांय इतलें इन्जॉय जालें तितून म्हणजे आमकां जाय तशें करून आमी दोगांयनी केलो कॉमेडी अशें करून मुगे चिंतप म्हळ्यार तितून हांव चड इन्जॉय जालां सारकें कालादाचो प्लॅन प्लॅन हातून तूं कांतूय म्हणटालें या कांत म्हणटालें कांत उगडास आसतलो तुका आसा उगडास आसा म्हाका लेटेस्ट न्ही तो आतां काळीज मोजे आयज खोशेन हें बोल्लां नोऱ्याक मेळो का उमेदीन आयल्या
वेलंटी सारको फुल चिंतला ताका दिवूं के पोय फुला वेन हाडला आतां हिंग नवर येतलो गोपान तो म्हाका घेतलो गोपान घेवन म्हजो किस्त घेतलो चॉकलेटी म्हाका हाडटलो मोगान म्हाका हांव वयतलो चोवपाक बरो पूण दिसता तकलेन तो लोलो म्हणटा तशें कांयच घडोंक ना ना तशें करून कांय घडोंक ना कित्याक दुसरें येतालें तो बेकार लोडी काम कांय करनाहलोलो म्हळ्यार एक चिकन रोल जालें कितें हाडिल्लो तेणें म्हाका तेजेर बँड चिकन बंद म्हूण तेजेर बँड जालें म्हळ्यार बरें इन्जॉय जालें तितून कॉमेडी हितून तेगेलें पूण जें कांतां उतर मेळ्ळें तितून म्हाका कांय मेळूंक ना त्या तियात्रान कांतरां उतर बरीं आसलीं पूण तेगे न्हवऱ्यागे मोग कांय तितलो नासलो म्हाका एक वेगळें कितें तरी कारण तूंच काम करता आनी तूंच ताका पोसता हय ते भाशेन जाल्लें म्हणजे हांय पसून ताका सांबाळपाचो तेगे कांय गॅरंटी ना कितें वयता थिंग लोफडे लास्ट कॉमेडी पासून करताय तेगे पोटा लावन करताय थिंग पासून मार ते थिंग पुलिसाक मार हांव तेगेलो डॉरेटी आमी खंयचोय तियात्र घेतलो काय ना जावं आमच्या डायरेक्टर आमकां सांगता की हे भाशेन आपली कॉमेडी आनी हे भाशेन ही कॉमेडी मुखार वचूंक जाय तुजी कितली तयारी आसता म्हजी हांव म्हणजे मुगे म्हाका आतां कॉमेडी दिली म्हणटरी हांव मुगे एक दोन 70% मुगे हितून आसता आनी उरलें मागीर 100% जातलें डायरेक्टराक तेगेलें उतरांतल्यान हांव हें करता म्हणजे स्क्रिप्ट सोडून आनी कितें एक्स्ट्रा म्हणजे टोटल 100% आमी दिवपाकूच जाय ते भाशेन आसता 100% जाता पूण मुगे हांव 60% दोत्ता हांव मुगे कोत्ते उरलें 30% डायरेक्टराक तेगेलें आयकोपा जाय न्ही तेगे घालून 100% कोत्ता अशें करून कितली बरी आले गे म्हजे बरे
डॉरिटी ह्या पालकाचेर तूं भितर सरोन तुका लोकांनी मानून घेवपा पासून कितली वर्सां लागली? लोकांक मानून घेवपा पासून म्हाका पालकार नाचपा लागले आतां एटलिस्ट 15 2007 भितर सरला हांव, तर तूं एक 12 वर्सां जालीं म्हळ्यार म्हाका चडशीं आतां लोकांक चड मानून घेयलां जालें 2-3 वर्सां धरता, हांव 3 वर्सां धरता तेज्या पळय लोकांक मानून घेयला हांव लोक, पूण म्हाका दिसता लोकांक 3 वर्सां जालीं मानून घेयलें अशें मुगे हिशपान थिंकींग मुगे ते भाशेन, पूण गोड लोकांक पयलें मानून गेलें म्हाका जाय जा म्हणटा म्हणजे म्हाका हांव नाका फेसबुकार इवन गोवान गेलें म्हणटरी म्हणजे मुगे फेवरेट एक्टर तो आं, इवन मुगे घोवागे पासून कोण फ्रेंड आसताय मुगे फेवरेट एक्टर तूं आं, तेंगे मिसीस बी आसताय म्हणटा मुगे फेवरेट एक्टर तूं, तशें करून म्हणटा हांव नको पूण लोक म्हणटाय म्हाका तशें करून म्हाका तुगे लायक जाता. एक बरो कॉमेडियन जातलो जाल्यार ताणें कितें करपाची गरज आसा? बरो कॉमेडियन जातलो जाल्यार एक्चुली मेन म्हळ्यार उलोवपा आटेन आसपा ओके बरें आसपा जाय, चडशें आमी कॉमेडी शास्त्रीय आर्टीन उलोवपाक आमी चड सोदताय म्हणटगीर ते लँग्वेजीन येवपाक जाय, बार्देसी आर्टीन ओके तेन्ना कॉमेडी चलता आतां आमी खेळा पडटा पासून बार्देसी भाशेन कोत्ताय आमगे भाशेन ओके वयता, पूण चड शास्त्रीय भाशेन लोक मानून घेवपाक शकता. आनी बॉडी मुवमेंट आसपाक जाय, मेन म्हळ्यार कांतरां शुअर आसपाक जाय मनीस म्हूण तो, कित्याक कांत आसताय कांतरां आसताय तितून शुअर आसपाक जाय बॉडी मुवमेंट, आनी आपल्याक फेस एक्सप्रेशन आसपाक जाय कितें, आनी मेन म्हळ्यार मातशें कालती आसपाक जो म्हणजे आतां कोणाक येयलें म्हणटा कितें सांगलें थोड्यां कितें सांगलें म्हण तूं बाय तुगे बरें जाय थोडें राग येता सांगल्या कोतां येना, म्हाका राग येना आजू पासून म्हाका आमगे रोसमसाई ग्रुपा म्हाका हातोन बाय आमगे आजू पासून हांव तूं सांगता बाय डॉरिटी चोय तुगे अशें जालो हांव ओके शेपो सांगता तेका हांव तितलो वेळ शेपोत सांगू आमगेली, पूण हें आयकोन घेता अशें करून म्हाका जाय सपोर्ट कोत्ता आमगे हांव तूं, इवन म्हाका रोमा आसपास जाय सपोर्ट कोत्तालें अशें करून, आनी सर आमगे सर मिसीस सपोर्ट कोत्ता म्हाका, पूण मुगे भाशेन कालती रावपा दुसऱ्यांक सांगत तेंय आयकपाक जाय, कालती रावन तूं वयर चड जाल्यार तूं ते फिल्डान मुखार वयतो म्हण श्युरिटी मुगे भाशेन. त्याच बरोबर दुसऱ्यांचे तियात्र आमी पळोवपाची गरज आसा. होय गरज आहा, पूण आमकां तियात्रांत टायम मेळना चोवपाक मेन म्हणल्यार ना, समज एक कोण नवो कलाकार लोक सोदता सोदता जाल्यार ताका कितें गरजेचें? ते म्हणजे नवे कलाकार पालकार चलपाक शकता जाल्यार तेणी दुसऱ्यांक तियात्र चोवपाक जाय मुगे हिशपान, कित्याक आमी दुसऱ्यांक चोय न्हू आमी वयर सरलें तेगे चोय आमी डायरेक्ट कॉमेडी जालें दुसऱ्याक चोय न्हू जालें ते भाशेन म्हणटी, कोण आनी कोण पालकाचे चडटा जाल्यार पासून ते दुसऱ्यांक चोवपाक जाय मातशें तरी तेगे ओन देखो आहा जाल्यार बरें जालें मुगे भाशेन, पूण मातशें थोड्यां तर गेले आयडियार मेळटा एटलीस्ट तरी कितें तरी म्हणजे भिरांत तरी वयता एटली हांव अमके केलें अमके पयशे जाता अमके केलें जाता ते भाशेन चोयले शिवाय कांय कोण ना चोवपाकूच जाय मुगे भाशेन. आतां निमाणो रोजफन्साचो खंयचो तियात्र तूं नेसता? आज सद्या तेगेलो एक आवय एकी आवयचो आवडो तितून आहा तेगेलें हांव, तितून म्हाका कॉमेडी रिलीज जावचे पयलीं आमी डावटफुली आसलोली म्हणजे बरो असोत ना असो कॉमेडी बरो असोत ना असो डावटफुली 50-50 आसलोली, पूण रिलीजींग शो केलो तेन्ना लोकांक बरो लाफ्टर येयलो सारको म्हणजे लाफ्टर बरो येयला तर पासून आमी कॉन्फिडंट आसा मुखार शो तेन्ना आमी बरो येतलो म्हण, तेगे प्ले बरी आहा आतां हितून प्ले कांतरां आटेन पासून बरी आहा मुगे भाशेन. तूं कांतार म्हणटा? हांव म्हणटा त्रियो म्हणटाय आमी कॉमेडी हांव ज्वेल आनी नेटू तितून, आनी कांत कांतूय आहा म्हाका तितून कांत आहा सोलो एक दोन ओळी. हांव पोळ्ळ्या मोगान खंयसरूय गेल्यार तुजो रुपकार दिसता मुखल्यान, हांव पोळ्ळ्या मोगान हांव पोळ्ळ्या मोगान रातची चलोन वयताना तूं येता दिसता फाटल्यान, पयलोच म्हाका तूं कोलवा बेटलोलो काजान मोगाचो उजो पेटलोलो तियात्रीस मोडोन गोमतो जीव म्हजो वाऱ्यार उबलोलो, मागीर तुका विसिडीनी चोयलोलो मोग तुजो म्हज्या काजांत रिगलोलो वाट तुजी पळोवन रावता जीव आसा तुका आशेलोलो. जॉयल ह्या तियात्रान तुज्या बरोबर आसा? होय जॉयल नेटो जॉयला नेटो. होय जॉयलाचो तुका कितलो पासून सांगात मेवला? मुगे हिशोबान तो आतां काला तेका फस्ट टायम कालादगे शिवन नासलो तेजे बरोबर म्हणटरी हांव नको म्हाका दिसता म्हणजे एक म्हणटा सद्दां एक तियात्रा पालकाची एक जोडी अमकी मॅच जाता तशें मुगे भाशेन तेगेन मुगे जाता म्हणजे कॉमेडियना आर्टेन हांव नका, पूण लोकांनी म्हणलां तुगेन तेगे मॅच जाता बाय कॉमेडी आर्टेना म्हूण हांव नू कित्याक लागो म्हूण, पूण हितून पासून ओके मुगे भाशेन आहाय आमी कित्याक तितून तो मुगेलो नवरो आसता नेटो मुगेलो भाव आसता म्हळ्यार सोंपता जोडी बरी आहा आमगेली तशें करून. आ ऑर्डर प्लॅन करता मरे तू, हा ऑर्डर प्लॅन कर.
डॉरिटी तुझे लगी भासाभास करून जायत्यो गजाली आमकां मेवल्यो आनीक हातूंतल्यान जो तुझो वावर तुजें प्रामाणीकपण तुजें खालतेपण आमकां हे कार्यावळींतल्यान दिश्टी पडटा. जरी हांव तुका लागींच्यान वळखतां हांव जाणां तरी पूण आयचे जे बरे तियात्रिस्ट जातले जावं बरे विनोदी कलाकार जातले जावं बरे पार्टिस्ट जातले जाल्यार तुज्या उतरांशी तुज्या उतरां उदेशी तांकां जाय तो फायदो मेळूं येता. तर तुज्या कुटुंबान तूं भुमिका कोत्ता ताजेर कितली खुशाल आसा? मुगे कुटुंबा हितून हांव हॅप्पी आहा भरपूर आनी हांव एन्जॉय जाता. म्हळ्यार म्हाका टेंशन ना म्हणजे कोणागे म्हाका दांड म्हणजे कुटुंबा कितें मुखार वयता दांड पडना म्हजे फाटल्यान वचनाका म्हूण. कित्याक मागीर आजू पासून म्हाका गोवागे सपोर्ट सारको आहा. केन्ना म्हाका दांड मारना तेन्ना मागीर वचनाका केन्ना वयर सकयल जाता पूण केन्ना तशें हें केलें ना तेणी. पयलीं पयलीं दिसतालें कित्याक पयलीं भुरग्यां प्लॅनिंगा टेन म्हाका तो हें कोत्तालो पूण ओके आतां म्हूण तूं बेबी आहा म्हगेलें मातशें त्रास जाताय म्हाका ना न्हू बाये लागून कित्याक हांव मुगे तियात्रां भितर सोलता तेन्ना आसतना हांव इवन प्रेग्नंट आसता पासून हांव तियात्रां नाचतालें. म्हाका वीश म्हगेली बाय जावन पासून हांव 3 म्हयने आसता पासून हांव कंटिन्यू केलें शो म्हगेलें कानोवाला वयता. पयलीं कानोवाला भितर सरलो आमचे बेबी जावन थंय मागीर मुगे भयण मागीर बाये घेवन बाये फीड करपा थंय हाडटा गांवां शो जाता थंय घेवन येता अशें कोण त्रास काडले कित्याक मुगे मोग तियात्रांतलो आनी ते भाशेन हांव मुगे तियात्रां भितर सरलां. आजू पासून म्हाका गोंय सपोर्ट आहा आनी म्हाका मेन म्हळ्यार म्हाका फॅमिली सपोर्ट चड आहा मुगे फॅमिली वाटेन कित्याक हांव मुगे तियात्रां पालकाचें नाचता तें फॅमिली लागून कित्याक मुगे बाये थंय चोयताय देखून हांव पालकाचें येवपा मेळटा ना जाल्यार म्हाका भोव मुश्कील कित्याक म्हाका गोवागे वाटेन सपोर्ट ओन्ली गोवागे सपोर्ट आहा गोवागे पांय बी जाणटी आहाय माय म्हणटू ना पूण म्हाका ती सपोर्ट कोत्ताय म्हूण म्हाका पालकाचें नाचपाक मेळटा. थँकफूल तांकां गोवाक. बरेंच डॉरिटी तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनीक एक बरो संदेश कसो तुवें ह्या जे नवे भुरगे आसात तांकां तुवें हाडलो. प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या कश्टांतल्यान जें तूं वयर सरलां अशेंच तूं फुडें वचत राव. तुकाय थँक्यू तेवतन बाब. आनी इतल्यानूच डॉरिटी संगताक आयची ही माणकामती कार्यावळ हांव हांगा सोपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आमच्या गोंया पासून